आता खबरो विस्तारान कांय जाण लोकांक येवन सांगतात आमी तुमची घरां राखतात. कशें राखतले रे तुमी? सरकारांत आसा तोच राखपाक शकता घरां हे ताच्या फाटल्यान भोंवतल्या लोकांकूय कळपाक जाय. ह्या उतरांनी थिवी मतदारसंघातल्या घराचेर उलयतल्या राजकीय फुडाऱ्यांचें नांव घेनासतना मुख्यमंत्र्यान जाप दिली. एनजीओ उठतात तो उठताना केस घालता अशो वेगवेगळ्यो गजाली आनी ह्यो जाल्या केन्ना पयलींच्या सरकाराच्या काळात विशेष करून काँग्रेसीच्या काळारूय जाल्यार बहुदानी तेन्ना राखूनय दवरूंक ना. थोडे जाण आतां वयल्यान सांगूंक येतात आमी घरां तुमची राखता म्हणून. कशें राखतले जाल्यार तुमी हांगा राखतले जाल्यार मंत्र्यान राखूंक जाय आनी हांवेंच राखूंक जाय आनी कोण राखपाक शकता? आनी लोकांकूय फाटल्यान भोंवतना कळोंक जाय आनी जो सरकारान आसा तो राखूंक शकता. हांव होसगड्यातल्या बाजारांतलेंय सांगता तुमची जर घरां उरल्या आसात जाल्यार म्हज्या सरकारा खातीर उरल्या आमी तो कोण काडटलो तेचेर मेला म्हणून ना जाल्यार जावचें नाशिल्लें. खातीर लोकांक पिशे करप सोंपें आसता. विरोधक आयज पर्यंत तेच काम करीत आयिल्ले आसा. म्हाजे घर येवजण घेवन सीएम थिवी मतदारसंघांतय पावलो. 1972 आदलें घर कशें कायदेशीर जातलें ताची प्रक्रिया ताणें समजावन सांगली. तेच बरोबर घरांचे लिगलायझेशन आनी घर दुरुस्तीची प्रक्रिया कशी आसतली तेंवूय सांगलें. गरजेचे डॉक्युमेंट पंचायतीत दिले उपरांत 1 म्हयन्या उपरांत 1000 भरतकच घराची सनद सर्टिफिकेट मेळटली. आयकात सीएमाक. आपल्या आज्याचें नांव आसा किंवा बापायचें नांव आसा हाऊस ओन बाय सीताराम नाईक ताच्या घराचो नंबर आहा त्या लोकांक म्हणजे 2 तरेचे फॉर्म. एक तेणी जो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन बरोवन घेवपाक जाय. त्या फॉर्माचेर तेणी आपल्या सर्वे प्लॅन आहा हो लावपाक जाय तितून आपलें घर दिसता. तेणी सायट प्लॅन लावपाक जाय. 1/14चो उतारो लावपाक जाय आनी हाऊस टॅक्स रिसिप्ट इतके 4 डॉक्युमेंट लावन ताणें आमच्या डेप्युटी कलेक्टर जो आसा त्या डेप्युटी कलेक्टराक तेंच्यांनी फॉर्म भरून दिवपाक जाय. तो फॉर्म भरून दिलो काय डेप्युटी कलेक्टर तुमकां सर्टिफिकेट दितलो. ताका सनद सर्टिफिकेट मेळटा. म्हणजे सीताराम नाईक हेणी सगळे डॉक्युमेंट एप्लाय केल्ल्या प्रमाणे ही आमी ही सर्टिफिकेट सीताराम नाईक हेका तेच्या घरा खातीर सनद सर्टिफिकेट दिता अशें म्हणून तो सर्टिफिकेट दितलो. ती सनद सर्टिफिकेट घेवन तुमी मॅक्झिमम हांगा म्युनिसिपालिटी एरियेन कोण रावना सगळ्यांक डीओपीचे फॉर्म दिवपाक जाय. ताची कंबायन फॉर्म दिता आसतना ताका डेप्युटी कलेक्टराचो आनी पंचायतीचो क्लब करून फॉर्म एकत्र दियात. आतां दिता आसतना दोनूय फॉर्म वांगडा दिल्यार जाता म्हणजे डबल लायन लागची ना. तांकां एक आनी ह्या मतदारसंघात म्युनिसिपालिटी ना सो दॅट तांकां सगळ्या जाणांक डेप्युटी कलेक्टराचो आनी पंचायतीचो दोनूय फॉर्म वांगडाच दियात. ती सर्टिफिकेट मेळ्ळी काय दुसऱ्या फॉर्माक ती सर्टिफिकेट लावपाची आपले हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची आनी ताज्या उपरांत आसा कसो 114 लावपाचो उदकाचें बील लावपाचें आनी डायरेक्टली पंचायतीन सर्टिफिकेट दिवपाची. पंचायत तुमकां डायरेक्टली म्हणजे तुमी सबमीट केल्या उपरांत मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 1 म्हयन्याच्या उपरांत तुजें घर कायदेशीर आसा 1000 रुपया भरल्या उपरांत तुका डायरेक्टली सर्टिफिकेट दितले. 1972च्या पयलींचे तुमचें घर हें कायदेशीर जालें. एकाच घरांत 2 जाण भाव रावतात आनी 2 जाण भाव रावता आसतना ते सेपरेट रावतात. दोगांच्यो 2 चुली आसता बरोबर आसा काय ना? त्यो डिवायड करून तांकां जर हाऊस सेपरेशन सर्टिफिकेट जाय जाका आमी म्हणटा की तो म्हणटा आमी एकाच घरांत रावता बरें तरी सुद्दां आमकां 2 मिटर घेवपाक जाय 2 लायटीची कनेक्शनां घेवपाक जाय 2 टॉयलेटी खातीर सुद्दां झगडी जाता काय ना? टॉयलेटी खातीरय झगडी जाता. आतां हे जर करतले आसत जाल्यार ताका हाऊस सेपरेशन सर्टिफिकेट लागता. दोगूय भावांनी वांगडाच फॉर्म भरपाचो तोय फॉर्म आमी पंचायतीन अवेलेबल केला. पंचायतीचो फॉर्म भरपाचो आनी घराचो नंबर जर 40 आसत जाल्यार हाऊस टॅक्स रिसिप्ट लावपाची. पंचायत सेक्रेटरी वांगडाच 40A आनी 40B अशें तुमकां वांगडाच 2 नंबर करून दितलो. तुमी ठरोवपाचें ही लायट कोणाक दिती ताका दुसरी लायट घेवपाक जाय आसात ताका लायट घेवपा खातीर एनओसी दितलो. पयल्याक जर उदक दिलें जाल्यार दुसऱ्या खातीर दुसरें उदक कनेक्शन घेवपाक ताका डायरेक्टली उदक दुसरें घेवपा खातीर ताका नंबर दितलो. इन्क्लुडींग ताका गव्हर्मेंटाचो टॉयलेट जर बांदूंक जाय आसत जाल्यार तेणी A आनी B केल्या उपरांत गव्हर्मेंट टॉयलेटी खातीर एप्लाय करपाचें. इतकेंच न्ही अटल आश्रमाच्या अंतर्गत जर ताका घराक पयशे जाय आसत जाल्यार तुमी घराक अर्ज करूंक मेकळे जाल्यार एका भावान पयशे घेतले दुसऱ्या भावाक मेळना परत झगडी तोय परत ऑब्जेक्शन घालता आनी तेजे आडयता ताका दिवं नाका म्हणटा. ते आनी ना आमी दोनूय भावाक सुद्दां पयशे अटल आश्रम स्कीम ही 1.5 लाख रुपया आमकां मेळटा पळय न्ही तो दिवपाची सरकाराची तयारी आसा. अशें आमी हाऊस सेपरेशन सर्टिफिकेट दिवपाची काडल्या. आमी सगळ्या जाणांक फॉर्म दिवन रितसर
म्हटल्यार 6 म्हयन्या भितर तुमची घरां कायदेशीर करून ह्याच हॉलान परत एकदा तुमचें घर कायदेशीर जाल्ल्याची सर्टिफिकेट दिवपाकूय बी हांवूच हांगासर येतलो हें मी तुमकां सांगता. म्हणजे रितसर आमी बेश्टे कागदां फॉर्माची कागदां दिवन वचोंक येवंक ना. आमचें इलेक्शन अजून 1.5-2 वर्सां आसा, पण ताच्या पयलीं सगळे फॉर्म भरून घेतले. आमी कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हांकां सगळ्यांक सांगलां ही स्किमी खातीर कोणाकूच खंयसरूच एक पयसो दिवपाची गरज ना. जे कायद्यान कितें पयशे भरपाचे आहा पळय तितकेच कायद्यान ते सांगतले आनी पयशे भरता तेजी रिसिप्ट तुमकां दितले आनी ती रिसिप्ट तुमी घेतल्या उपरांत ती रिसिप्ट सांबाळून दवरात आनी परत आमी आसा तशें सर्टिफिकेट सगळे जाण आमचे जितके एडिशनल कलेक्टर मामलेदार हे सगळे बसलेल्या तुमकां प्रत्येकाक वयल्यान मदत करतले.